मग मेळिल्ले तुमच्या आमदार मंत्री बरोबर कितें सांगले तुमी? आमी एक्चुअली येयल्ले आयज आमी एक्चुअली सकाळी गेल्ले पंचायतीन आमच्या सुगूर पंचायतीन ज्या जाग्यार तुमकां खबर आसतलो इन्सिडन्स थंयसर कितें घडला तो आमचे काप्रेश्वर देवस्थान मोडून उडयलें म्हणल्यार काडले थंयसरले ते कित्याक काडला डेव्हलपमेंटूच करपाक काडला आमकां डेव्हलपमेंट नाका आमी म्हणिना बट तो थंयसरूच रिलोकेट करा म्हणून आमी पंचायतीन गेल्ले सरपंचा कडेन उलोवपाक मॅडम पेडणेकरा कडेन ओके सो तेच्या खातीर आनी तेंचो एक आमकां हेल्प मेळ्ळो की तेंच्यांनी आमकां तेन्ना एक आश्वासन दिलें सकाळी की आमी ह्या 2 दिसां भितर रोहन सरा कडेन उलयतले आनी मागीर सीएमा कडेन आमी हो प्रश्न घालतले म्हणून पूण हांव तांकां एक थँक्यू म्हणटा फूल पंचायत मेंबरांक सुकूर पंचायत मेंबरांक की तेंच्यांनी आयजूच हे इनिशिएटीव घेवन आयजूच आमकां अपॉइंटमेंट घेवन आमी आयज तें एप्लिकेशन फायल केला म्हणल्यार सीएम सराक दिला सो सरान आतां सांगला की आपूण इनिशिएटीव घेवन कितें तें करता की तुमची भावना आपूण दुखोवचो ना सगळें कितें आहा तें सारकें जातलें कितें सो आनी थंयसर बऱ्या भाशेन बांदूनय दिता म्हणून सांगलेलें फॉर सम रिजन कित्याक थंयसर सद्या कन्स्ट्रक्शन वर्क बीन चालू जातलो थंय कितें एक्सिडंट बीन जावपाक नाका म्हणून तें मातशें हें केल्लें तेंच्यांनी इतलेंच हांव मागता की सरानूय मातशें सांगचें आमी तुमी आयज सीएमाक मेळपाक गेल्ले आयज पंचायत देव काप्रेश्वराचे जेन्ना थंयच्यान मुर्ती काडली तातूंत म्हाका दिसता बरो तेसा बोवाळ जालो आनी सगळ्यांचे विचार आशिल्ले की ती थंय आसपाची कोणाक इन्फॉर्म ना मिसइन्फॉर्मेशन जालें मिसलिडींग जालें आनी लेड टू अ लॉट ऑफ पॉलिटिकल इश्यूज इन दॅट पर्टिक्युलर एरिया पर्वरी मतदारसंघात आमी सक्षम आसा आमच्या लोकांक घेवन आमचे विशय सारके हँडल करप देवाची भावना आमकां सगळ्यांक आसा पूण देवा भितर राजकारण हाडून तशें करप हें योग्य न्हय 2019 जे तांणी कार्तिक कुडणेकार जो देवस्थान काप्रेश्वर देवस्थान कमिटीचो च्या नात्यान ताणें थंय आपले कन्सेंट टर्म्सार सायन केल्ली तो नेक्स्ट डे प्रेस घेवन हांवें तुमकां डिटेल्स सुद्दां दिल्या सुप्रीम कोर्टान जे कन्सेंट फायल केला ताजे डिटेल्सूय आसा त्या डिटेल्सान चर्च्यो आसा होली फॅमिली ज्यांनी आपलो कंपाऊंड फाटल्यान घेतलो थंय सकयल 300 वर्सांचे चॅपलूय आशिल्ले जे तांणी चॅपल शिफ्ट करून दुसऱ्या सायडीक हाडले आनी हे सगळें करता आसतना रोहन कावंटर नाल्यार सुकूर पंचायत खंयच नाशिल्ली कारण ते रेजिडेंट जे गेल्ले तांणी PWD कडेन रातान ते PWD आनी तेच उलयताले आनी तांच्या भितर करून घेताले जेन्ना एक पिलर येवपाक लागलो तेन्ना सुद्दां कोणेच बोवाळ केलो ना आतां पिलर जेन्ना येता ताका अलायनमेंट म्हणटात ताजे पयलीं टेंडर जावचे पयलीं डिझायन पळोवचो पडटा तो सिंगल डिझायन सगळो तो सिंगल पिलर डिझायन बी ह्याच लोकांनी जे आतां बोवाळ करता रुंदी कितली आसची हे ताजेर तांणीच सायन मारिल्ले आसा कितले मिटर आसचे कितें आसचें वयर कितें आसतलें सकयल कितें आसतलें सुप्रीम कोर्टान फायल केला हांवें न्हय जेन्ना हो विशय आयलो एक क्लियर आसा की देव काप्रेश्वर आमच्या शिमे भितरूच जाय आनी त्या दिसा जेन्ना ताका शिफ्टिंग केलें तेन्नाच्यान मुख्यमंत्रीच्या आदेशाचेर पुलीस थंय डेली पुजाय करता जंय सध्या ताका टेम्पररी तांचें स्थान दवरिल्लें आसा आतां विशय आसा की सगळ्यांची मागणी लास्ट 2-3 दीस आमचे लोक अस्वस्थ आसा की देव काप्रेश्वराची पुजा बाकीचे जे ताजो मान आशिल्लो ते करपाकूच जाय म्हणून तो वर्ड आमी सकयल तांणी PWDन व्हेलो आनी मुर्ती तांणी सकयल व्हेली PWD तांच्या एरियेन आनी थंय तांणी सध्या स्थापीत केल्ली आसा आतां विशय आशिल्लो ग्रामस्थांचो तो सकाळी जेन्ना ते सुकूर पंचायत बाय सोनिया संजय पेडणेकर आनी ताज्या वांगड्यांक जेन्ना मेळ्ळे तेन्ना सरपंचान जेन्ना फोन केला म्हणल्यार सरपंच हांव तेन्ना वास्को आशिल्लो तेन्ना सरपंच म्हणल्यार आजूच करया असले हाका म्हणल्यार देरी करप ना तांची भावना सारकी क्लियर आसा आनी आमी त्या भावनेन आसात पूण राजकारणान ना राजकारण जाल्यार आमी उलोवचे ना ताज्या खातीर इमिजिएटली आज मुख्यमंत्री टायम घेवन आज येवपाचो एक म्हणल्यार आमचो काप्रेश्वर देव शिमे भितरूच आसपा जाय आनी आसतलो हे सीएमानूय उतर दिलें दुसरें म्हणल्यार शिमे भितर आसतना लोकेशन देवाचें आमी फायनलायज करपाक कोण न्हय म्हणून हांवें तांकां ग्रामस्थांक विनंती केल्या की आमचे जाणटे ज्येश्ठ कोण आसा तातूंत आमचे गौरी वॉर्ड मेंबर आसा ते तुमी तुमच्या जाणट्यां कडेन कोण आसा तांचे कडेन उलयात योग्य देवळांत खंय प्रसाद घेताले ते प्रसाद घेयात आनी लोकेशन फायनलायज करात तें लोकेशन जे फायनलायज जातलें ते PWD घेवन आमी इमिजिएटली जाय ते ताचे पेक्षा बरें स्थान जशें लोकांक जाय तांचो प्लॅन आसा कसो देवळाचो तांच्या देवळाच्या प्लॅना प्रमाणे मुख्यमंत्र्यांनी तांकां उतर दिला की आपूण तुका रोखडें ताबोड ताप करून दिता म्हणून आतां हांवें आमच्या लोकांक
सगळ्या ग्रामस्थांक सांगला की तुम्ही इमिजिएटली लोकेशन आयडेंटिफाय करात, प्रसाद घेयात आणि तुमचे ओके जाले जाल्यार इमिजिएटली आम्ही काम करून देव काप्रेश्वराक सीमेच्या भितर खंय स्थान जाय ते तो सिलेक्ट करता थंयच आमी करून दिवया, जातूंतल्यान आमकां फुडल्या पिढींक एक क्लियर मेसेज वतली आणि हे राजकारण खंय तरी बंद जातलें. वडाचो विषय सकयल वड जो घाल्लो आसा थंय दुसरो हांगा सकयल्लो वडाची पुजा जातलीच, हांगाय आनी एक वड घालया आमी सांगला थंय करया म्हणून, जातूंतल्यान देवाची पुजा बाकीची करपाक ज्या लोकांक थंय वड जाय आशिल्लो ती वडूय थंय हाडया. सकयल्लो वडूय आसतलो आनी एक वड हांगा घालून घेतले जंय जागो ते फायंड आउट करतले. सो व्हेरी क्लियरली वी हॅव हॅड अ मिटींग विथ द चीफ मिनिस्टर आणि वी आर थँकफूल टू द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर फॉर हॅव्हिंग गिवन अ इमिजिएट एश्युरन्स की तुम्ही जागो आयडेंटिफाय करता थंय आपण करून दिता म्हणून. त्या आश्वासनार आम्ही ग्रामस्थांनी आम्ही एक सांगू शकता की देव काप्रेश्वर आपली सीम सोडून भायर वचचो ना, ता शिमे भितर तो डिसायड करता त्या जाग्यार आमकां ताका स्थापना करून दिवपाचें काम रिस्पॉन्सिबिलिटी आमची आसतली. आणि सगळ्या लोकांकडे विनंती करता की ह्या विशयाचेर राजकारण करनाकात. पॉलिटिक्स करता कोण? पॉलिटिक्स जे करतात ते तुमकां दिश्टी पडल्या, कागदपत्र क्लियर आसा आणि ते बारीक बारीकचे इश्यूचेर हांव ते करूंक वचचो ना की म्हाका ती संवय ना. पूण एट द सेम टायम जे भावीक आसा आनी ते खरेंच देवाक मानतात तांकां ते स्थान करून दिवपाची जबाबदारी आमी घेता मुख्यमंत्र्या बरोबर आणि करून दिवपाची जबाबदारी दिता. ते उतर आमी आज मुख्यमंत्र्यान घेतला, तेच उतर आमच्या ग्रामस्थांक तांच्या हजेरूच दिल्लें आसा सीएमान आणि हांवें दिला की बेगीन करूया, जागो आयडेंटिफाय करून घेयात. सो फाल्यां तांणी आज फाल्यां आयडेंटिफाय केलो, प्रसाद घेतलो, 2 दिसांनी कळ्ळो जागो. इमिजिएटली आमी थंय काम चालू करून देव काप्रेश्वराक शिमे भितर खंय जागो आसा थंय तो सिलेक्ट करता, थंय आमी हाडून फाटल्या दिसांनी ज्या भाशेन जाला ते हाऊ डू यू रिएक्ट ऑन दॅट? ज्या भाशेन थिंगा जाला पळय ते पळय, जी गजाल क्लियर नासतना मिसगायड मिसकम्युनिकेशन करपाची आशिल्ली, जात धर्म हे सगळें करून त्या विशयाचेर हांव आतां आनी उलोवचो ना, आमी फुडें वचचें पडटलें. जे विशय जाल्लो त्या विशयाचेर कितें आशिल्लें एक्चुअली ते कागदपत्र सुप्रीम कोर्टाचेर तुमकां दाखयलें. सो त्या विशयाचेर उलोवन म्हाकाय टायम वेस्ट करपाचो ना. पूण एक आसा जी भावना आमची आसा ती राखून फुडें वचपाचें काम आमी करतले. पण थोडे सर एक्टिव्हिस्टांचेर हेजेर केस जाल्या खुबशे प्रसाद म्हणटा ते पयलीं घेवपाक जाले, पयलीं घेतलेले तुमी प्रसाद बी? नाही हांव आतां पर्यंत इनवॉल्ड ना. आतां सगळे कन्सेंट कोणें मारिल्लो पळय सायन तांकां विचारा प्रसाद घेतिल्लो काय ना तो कन्सेंट सायन मारच्या पयलीं. समज कन्सेंट सायन मारच्या पयलीं तेन्नाच तांणी सरकाराक सांगिल्लें हें तेन्ना सरकार पळयतलें आशिल्लें. दे शूड हॅव बीन क्लियर दॅट टायम. आज उलोवन फायदो ना, कित्याक ज्या लोक पळयताले तांणीच सायन मारले. सो आतां जेन्ना ग्रामस्थ हातान घेवन पळयता की आपलो देव काप्रेश्वर भितर येवपाक जाय, ते योग्य पद्दतीन ते सगळे करूंक ते सोदतात, ते योग्य पद्दतीन तांणी करचें. हें म्हणजे कन्सेंटाचेर आतां सायन मारलेले मिनिस्टर ते आतां लोक आसा तुमच्या वांगडा काय ना? कोण सांगता पळय मारल्या का मारून ना, कारण पळय हांव कांयच उलोवंक शकना. PWD गव्हर्नमेंट, सुप्रीम कोर्ट ज्युडिशरी, इट इज मारून जाल्यार कंटेम्प जाता आणि कंटेम्प सुप्रीम कोर्टाचो यू नो वॉट इट इज. सो आय विल नॉट टॉक ऑन दीस. whoever is डेमोक्रेसी मध्ये इज फ्री टू टेल द वर्ल्ड की आपण मारुना मारल्या कितें ती. आणि मारुना मारल्या पिलर वयर येता पर्यंत तूं कित्याक राविल्लो? अलायनमेंट जेन्ना अशी लायन येता तूं टाक करून शिफ्ट कर म्हणटा, तूं पयलींच सांग मरे ही लायनीन हें येता काय ना. चॅपल काडटना तूं ओगी रावला, चर्च फाटल्यान वता आसतना तुमी ओगी रावल्या, म्हणजे तुमी राजकारण करपाकूच रावल्या अशें जालें न्ही. जेन्ना तुमकां दिश्टी पडलें चर्च फाटल्यान गेली तुमी बोवाळ करून नाशिल्लो, चॅपल काडल्यान रिलोकेट केलें करून नाशिल्लो, पिलर येवंक लागले करून नाशिल्ले, आनी सडनली तुमी जेन्ना देव काप्रेश्वराची गजाल तुमी उलोवंक लागता, म्हणजे हे कितें राजकारण. सो लेट अस नॉट गो बॅक. whatever is there for to be done, we will ensure it is done without any political interference. मिनिस्टर आता ज्या लोकांनी कन्सेंटाचेर सायन मारलेलो पळय ते लोक आता ग्रामस्था वांगडा आसा उभे शिफ्टिंग करपा खातीर. ज्या लोकांनी कन्सेंटाचेर सायन मारलेलो पळय ते आता ग्रामस्था वांगडा आसा. हांवें तुका परत सांगलें हातूंत राजकारण नाका. पूर्ण लोक जे देव काप्रेश्वराक मानता त्या लोकांनी सगळ्यांनी बरोबर रावन हे करून घेवचे आणि शिमे भितर देवाची आमी परत स्थापना करता आसतना जो देव जागो दितलो तर सगळ्यांनी येवचे. हातून म्हजी तुजी टीम कांयच ना. ते खंयच्याय पक्षाचे आसूं, खंयचेय लोक आसूं, कितेंय आसूं, जे मानतात तांकां आसा तांकां डेफिनेटली एक हें आसा की हातून तें घेवन बसच्या पेक्षा पॉझिटिव्हली देवाचें काम करून देवाक शिमे भितर काम करून स्थापना करून दिवची ही एकूच म्हजी मागणी. तातूंत आनी हांव बाकीचे फुडले उलोवन ताजेर म्हाका परत फाटल्यान वचपाचें ना. जातूंतल्यान तुमकां ऑलरेडी सगळें क्लियर सांगिल्लें आसा पयलीं म्हज्या बायटार. उलयता इतलें कमी आसतलें. फुडें या. एक्टिव्हिस्टांचेर सर पुलीस कंप्लेंट जाता पळय सर, तुमी कशें पळयता? एक्टिव्हिस्टांचेर पुलीस कंप्लेंट रजिस्टर जाल्या पळय हांव एक्टिव्हिस्टाक ते दिसा ब्लेम करना. म्हाकाय गाळ्यो मारल्यो आसतल्यो. देवाची भावना जाका आसा ती भायर येतलीच.
पूण ही भावना भायर येता आसतना एकदा एक्टिविस्टांक मिसगायड केल्ले असतात मिसकम्युनिकेशन केल्लें आसता हे खातीर तांकां सुप्रीम कोर्टाचें खबर आसचें ना जें आयलें ताज्या खातीर हे एक्टिविस्ट जे दिसा केल्ले एक बाकीचे मुख्यमंत्र्यांक हांवें क्लियर एकूच सांगलां की तांचेर एक्शन घेवपाचें ना म्हणून तांचें एक्शन घेवं नाका कित्याक ते जबाबदारी तांकां कित्याक ते आयले ते भावनेन आयले आमचे हिंदू बांधव जेन्ना ते दिसा गेले थंय भावनेन गेलो की देवा खाली अरे समज तशेंच जाल्लें आमी कोणी धांवतले आशिल्ले जाका खबरच नाशिल्लें जाका ना ती मागीर उलया पूण जाका एक्टिविस्ट आनी बाकीचे जे लोक आयले मुख्यमंत्र्यांक हांवें व्हेरी क्लियरली रिक्वेस्ट केला आनी सांगला की एक्शन कांयच जावपाक जायना एक्टिविस्टांचेर आनी नांवां घेवन तांची परत तांचेर केसीय पडपाक जायना की त्या दिसाची गजाल जाली इट वेंट आउट ऑफ प्रोपोर्शन बिकॉज ऑफ वॉट एवर हॅपन डेट तुमी मिडिया भाव थंय आशिल्ले तुवें आशिल्लो त्या दिसा थंय तुवें तर 24 वरां केला कळ्ळें रातचो बाबडो 3 पर्यंत सकाळीं आशिल्लो सो सगळ्या मिडियाक खबर आसा सो तांणी त्या प्रमाणे तुमी फुडें वता आसतना एक्टिविस्टांक आनी कोण आयिल्ले तांकां तांचेर कांय एक्शन घेवं नाका म्हणून हांवें रिक्वेस्ट केला सो PWDन कितें कंप्लेन फायल केल्या पुलिसीची आनी मुख्यमंत्र्याक सांगलें ते कंप्लेनीचेर कांयच एक्शन जावंक जायना आमदार कोण पावलो मायकल पण पावलो